बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपडत्या नियाळाच्या सर्व आयकोप्यांक हांव दीप फर्नांद सर्व कार्मेलीनाच्या नावी तुमकां मोगाचो स्वागत मागता, बरो दीस मागता. आज जुनाची 21 तारीख आयतार, सद्याकाळाचो 12वो आयतार. तर आयच्या वांजेलाक आमी कान दिवया आणि उपरांत ताचेर थोडो नियाळ करया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वळी 20 आनी 7 30 आनी 3 पर्यंत. त्यावेळी जेजून आपल्या 12 जाणांशी सांग म्हळें, मनशांक भिये नाकात. दांपून आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखांत सांगता तें तुमी उजवाडांत सांगा, आनी तुमकां गुटांत सांगलां तें तुमी पाक्यार तावन गाजया. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. बगाळ, कूड आनी आत्मो दोनीय येमकोंडान नाश करूंक शकतल्याक भियेया. गिरबुज्यो, पयशांक 2 विकतात न्ही, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबलतविने भुंय पडना. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात, देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरबुज्या प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हूण परगडटा, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हूण हांव परगडतलो. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. देवाचें उतर हें, वाकन्नी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, भें सार्वत्रिक म्हणून येता. सगळ्यांक भें दिसता. विविध वेळांनी संदर्भांनी आमकां भें दिसलां, दिसता आनी फुडें थोड्या मापान आमकां दिसतलें. परीक्षेक वेताना, ह्या इंटरव्यूक येताना, इगर्जेंत वासाप वाचताना, पब्लिकांत उलयताना, घडघडो जगलान येताना, वारे वादळ येताना, अचानक जीव दाळ पळयताना, पिडा शिरायताना आनी कळीत आसून सूख करताना अशें भें दिसता. पूण ह्या सर्व भियाच्या की भियांकूळ भें मरणाचें भें. आमी 2 रितींनी ह्या भिया मुखार चलयेत. हें भें 2 रितींनी आमी फुड करयेत या ताच्या मुखार चलयेत. पयलें एस्केप, पलायनवाद म्हणटा. म्हणजे वासाप हाडून दिताना हांवें स्पेक्स हाडूंक ना, म्हाका तें जाता, शेळ जाल्या, ताप आसा, ताळो सोमना, आनी कितें जाप दिवन, कारणां दिवन, निभां दिवन वासाप वाचनासतना रावयेत, भेंतना. इंटरव्यूक वचचें म्हणून ना, काम करनासतना घरा वगत बसयेत. पब्लिकांत वगत तोंड दामून रावचें, घरा भितर व्हडल्या वाघा बरी पुरपुरचें. फाटल्यान कितें करचें, पूण मुखार कितेंच करूंक जायनासतना धडपडचें. हेरांतून फळाफळ घेवची. अशें पयलो वाद एस्केपिस्ट. देखून ते भियाक फूड करनात आनी हाचो परिणाम जावन त्या भिया वयर बिलकूल जैत व्हरूंक शकनात. दुसरी वाट आसा कन्फ्रंट. फूड करचे मुखांत भियाचेर जैत व्हरचें. कोणूच ना तर वसा पासून भें दिसना. थोडे जण म्हणजे वळखीचे मात्र आसात जाल्यार तितलें भें दिसना.
इगर्जेंत पाद्र्याप आसा तर जाल्यार इल्लें चड भें दिसता. भिजता आसल्यार थाळो तो सुकता. तशें म्हळ्यार हे भें आमच्या मोतीचो एक खेळ म्हणून जालें. आमचेच विशयांत आमकां कितलो उणो अभिमान तितलें चड भें. जितलें उणें बरेपण म्हाका म्हजे विशयान भोगता तितलें भें चड. जर म्हजे विशयान म्हाका अभिमान आसा धैर्य आपापींच येता. देखून हर एका भियांत फट आनी इग्नोरन्स आसा, अविद्या आसा. हर एका भियांत फट आसा, हर एका भियांत इग्नोरन्स आसा. कितले आमी एक सुरे म्हजे म्हणलें कोणी नांत म्हणून फट चिंताव, सूख चिंताव, इग्नोर जावन आसता. आनी हेर सर्व म्हजे विरोध आसात म्हणून सूख चिंताव. म्हणजे चॅलेंज म्हज्या तांकीच्याकी वर्ते म्हूण चिंताव. तेन्ना भें चड. जितलें चड हांव मानता हांव एक सुरू न्हय, म्हजे सांगात आसात, म्हजो मोग करचे आसात, म्हाका प्रशंसा दिवची आसात, म्हाका सांगत दिवची आसात, म्हजी सूख जाल्यार म्हाका केंडी नासतना, म्हजे थोमाशे करिनासतना म्हाका सपोर्ट करचे आसात म्हणून जर हांव मांडटा तर भें उणें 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 जावन येता आनी चड आनी चड धैर्यादीक मेटां चलोवंक हांव शकता. भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या वांजेलांत जेजूक साक्षी जावचे विशयांत जेजूची शिकवण आमकां आयकूंक मेळ्ळी. जेजू म्हणटा मनशांक भियेनाकात, कुडीचो जीव काडतल्यांक भियेनाकात. बघा, कुडीचो आनी आत्म्याचो जीव काडूंक शकता पळय, ताका भियेया. तो देव एकलो मात्र काडूंक शकता. देखून तो मनीस अशें करीत, तो अशें उलयत, म्हाका ह्या रितीन नश्ट जायत, त्या रितीन नश्ट जायत, म्हजेर कंप्लेन करीत, म्हाका जैलाक घालीत, म्हजो जीव काडीत, म्हणल्या विशयांत तुमी टेन्शन करनाका. त्या विशयान भियोंकूच भियेनाका. धैर्यान रावा. जेजूची शिकवण भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या दिसांनी जियोंक इल्लेशे कश्ट म्हण येत. इल्लेशे कश्टच म्हण येत. हेरा मुखार वांजेल प्रगट करूंक आमकां धैर्य आसा. हेरा मुखार जेजू विशयांत उलोवंक आमकां धैर्य आसा. जीव दिवचे सोड, हेरा मुखार खुर्साचो गुर्तो काडूंक सयत थोडे फावटी आमकां मेळ दिसता. तो काल चिंता कोणना, ती काल चिंतात कोणना, आनी कितें अनवर राखण आसा कोणना. देखून म्हजो भावार्थ, म्हजो धर्म, हांव 4 वण्टी भितर मात्र जियेता. भायर हेरा मनीस जियेता. म्हणलें तशें जाल्यार एका चिंतपाक थोडे फावटी आमी पडयेत. पूण ताच्याकी पयलें भावांनो आनी भयणींनो, आमी विचारूंक फावो, आमी नियाळूंक फावो, वांजेल परगटसो जिबेनगी ह्या जिवितान, वांजेल परगटसो खाली जिबेनगी ह्या जिविता मुखांत. एक दीस एक आवय बापाय आपल्या 4 वर्सांच्या भुरग्याक मनशास्त्री सर्शीन व्हरून गेली. कित्याक ताणें सांगलें कितेंच हें भुरगें आयकनातलें. 4 वर्सांचें भुरगें कितेंच आयकनातलें, ताका जाय जाल्यार बरें करता. आनी सगळें आयकल्या उपरांत मनशास्त्री त्या भुरग्या लागीं उलयल्या उपरांत आवय बापायक म्हणालो, भुरगें तुमकां आयकना म्हणून टेन्शन करिनाकात, पूण भुरगें तुमकां सदांच पळयता, ऑब्जर्व करता म्हणून टेन्शन करा. तुमचें उतर आयकना म्हणून भियेनाका, तुमकां ऑब्जर्व करनासा. देखून जर तुमचें जिवीत सारकें ना, जर तुमच्या जिवितांत एका रितीचें बरेंपण ना, तुमी एकामेकाक केणतात, कितें कितें करतात, कसल्या कसल्या रितीन तुमी चलोवन आसात, तेन्ना भियेया. कित्याक तें भुरगें
तुमच्या बरीच चलतले, जसे तुम्ही चलतात तसेच चलतले. त्या विशयान भिया वांजेल परगटचो शुभवार्ता परगटची जेजूचे शिष्य जावचे उतरान नाही, जिवितान म्हणून हांगा कळटा. भाऊ बहिणीनो, एक फावटी अंगडीक गेल्ल्या वेळार थोड्यो संगती काणयोंक गेल्ल्या वेळार टूथपेस्ट बी कितें खाणयोंक गेल्लो आनी उट्टूक जाल्ले 40 रुपये. हांवें 50 असो नोट काडून अंगडीवाल्याक दिलो. अंगडीकारान म्हाका 60 रुपये फाटीं दिले. चिंतून हांवें 100 असो नोट दिला म्हणून. तितल्या खातीर हांवें ताका 50 रुपये फाटीं दिवन म्हळें, हांवें तुका 50 मात्र दिल्ले, देखून 10 रुपये तुवें म्हाका दिवचे इतले मात्र म्हणून हांवें सांगितलें. तो म्हाका वयरतान सकयल पर्यंत पळोवन तो म्हणालो, नीव क्रिश्चना, तूं क्रिस्तांव सोगी, शुभवार्ता परगट करची, जायते फावटी आमी चिंतचें, वांजेल वचून वाचचो, वांजेलान जेजून कितें सांगलां तें वचून सांगचें, गरजेचें. पूण तें मात्र न्हय, ताच्याकी विशेष जावन जें कितें जेजून सांगलां आनी शिकयलां आनी पवित्र पुस्तकांत कितें आमी वाचता तें जियोवचें. जेजूक आनी पवित्र पुस्तकाक जायतो अन्याय केला भावन आनी भयणीनो, असमर्पक रितीन वांजेल परगट केल्ल्या वरवीं. आमच्याच भारतांत जेजू विरोध जायते उलोवचे आसात. कित्याक जें कोणें जेजूचो वांजेल परगट केलो ते समर्पक रितीन जियोंक नातले. ब्रिटिशां सांगता आनी हेरां सांगता, मिशनरी आयले, मिशनरी वांजेल परगट करतले जावं पुरो, पूण तांच्या सांगाता आयिल्ले हेरांक गुलाम करन, हेरांक नाश करन, हेरांचेर आपणाचें व्हडपण चलोवन, अधिकार चलोवन जी येताना हांगा आसल्ल्यांक ह्या क्रिस्तांवां विशयान, कित्याक ते भायरतावन आयिल्ले, ते गोरे आसले, ते मिशनरी आनी आडळते चलोवचो म्हणलो फरक तांकां तितलो समजना. कित्याक तेय क्रिस्तांवचे म्हणटना जें कितें जेजू विशयान ते उलयले तें सकारात्मक जावच्याक, तें बरें जावच्याक तें नेगेटिव्ह जालें. आनी ह्या वरवीं आनीकी इतक्या वर्सां जावन आमच्या भारतांत क्रिस्तांव धर्म आसा तर जाल्यार आतां आसचे खाली 2 या 3% मात्र. कित्याक मनशाच्या मोतींत जेजू विरोध इतलें भरलां तें सारकें करूंक कश्ट जावन आसा. भाऊ आनी भयणीनो, जेजूक साक्ष जावंक या साक्ष दिवंक आमच्यान जाता? साध्य सागी. आयच्या काळार इतलें पुरो ऑपोजिशन आसतना, इतलें पुरो आमकां केंडताना, इतलें पुरो आमचे विरोध उलयताना साध्य सागी आमकां भें दिसता न्ही गे. पूण भाऊ आनी भयणीनो, आमी एक उडास दवरचें, भें फटीत हाडूंक जाता. येदोळूच आमी ह्या विशयांत चिंतलां. भें फटीत हाडूंक जाता, अविद्यत हाडूंक जाता. पूण जंय सत आसा थंय भें ना. फट कितें? फट आमी ह्या संवसारांत शाश्वीत म्हणले फट. आमी शाश्वीत न्हय. आज न्हय तर जाल्यार फाल्यां न्हय तर जाल्यार परवा म्हणी आमी मरोवंक आसा. 50 वर्सां, 100 वर्सां, 120 वर्सां, 150 वर्सां, कोण आसा ताच्या चड जियेल्ले हांगा? ह्या संवसारांत आयच्या दिसा 120 वर्सांच्या चड जियेल्ले भविश्य कोणी नात. म्हणजे आमी जिवचे ना, आमी ताच्या चड जिवचे ना. एक ना एक दीस आमकां मरोवंक आसा तें गॅरंटी. हेंच केन्ना आमी जाणां एक ना एक दीस म्हाका मरोवंक आसा, तेन्ना मरणा विशयांत आसचें भें उणें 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 जायचें. ताचे बराबर आमी संपूर्ण जावन मरना, आमी नाश जायना, आमी बदलता. आमी सासणाच्या जिविताक मेट तेंगता, सर्गींच्या जिविताक मेट तेंगता, संपूर्ण तरान देवातय वेता म्हणलें सत कितलें चड समजता तितलें मरणाक भियेवचें उणें जाता. त्या खातीर भें आनी फट सांगाता वेता. कितलें चड तूं जाणाय सत, आनी जेजू जावन आसा सत म्हणून फाल्यांच सांगिल्लें
कितले चड ह्या विशयान तूं जाणा जाताय तितलें उणें तुका बें. आनी ह्या खातीर भावंड आनी भयणीनो, जावं दी आपोस्तल, जावं दी ताच्या उपरांतले मार्तीर, सांत हे सगळे मरणाक भियेले नात. तांकां धरलें, मारलें, फापायलें, खुर्सार मारलें, चिरलें, जिवंत चिरलें, उलफायलें, भियेले नात. कित्याक ते जाण आसले जिविताचें सत कितें गे म्हणून. संसार मात्र न्ही, सर्ग आसा म्हण ते जाण आसले. ह्या मनशांक तांच्या दुस्मनांक खाली कुडीचो जीव मात्र काडूंक साध्य म्हण ते जाण आसले. आत्म्याचो जीव त्या देवते आसा म्हण ते जाण आसले. ताचे थंय एक जाता म्हणून ते जाण आसले. आनी ह्या खातीर ते मरणाक फूड करूंक शकले. भाऊ आनी भयणीनो, केन्ना म्हणसर आमी ह्या इग्नोरन्सांत आसता. आमचें जिवीत ह्याच संवसाराक सीमीत जाल्लें. ह्या संवसारांत शाश्वीत म्हूण चिंताव तितलें मरणाचें बें आसतालें. तितलें सतानितीन जिवंक आमकां बें दिसतालें. जेजू खातीर जीव दिवच्याकी वर्तें काम ह्या संवसारांत आमी कितें करयेत? कितें करयेत? जेजू खातीर आमी जीव दिवच्याकी वर्तें काम दुसरें कितेंच ना. तें 30 वर्सांच्या प्रायर येवंक पुरो, 60 वर्सांच्या प्रायर येवंक पुरो, कितेंच फरक ना. तुझे उदंड म्हाकाय तूं सर्वेस पोरा. तुझे उदंड म्हाकाय तूं सर्वेस पोरा. तुझे पासून देवा ही निंदा हांव सोंसता. तुजेच पासून ही लज हांव भोगता. हांव जाला म्हज्या भावां भयणीक परकी. म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लाजता म्हजे काळीज. तुका खेळटल्याच्यो खेपडायो म्हजेर पडत आसा. तुजे उदंड म्हाकाय तूं सर्वेस पोरा. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागता सर्वेस पोरा. तुजे वर्ते दयेन म्हाका आयक देवा. विश्वासी धन्या पाव म्हाका. तूं सर्वेस पोर मोगाळ दयाळ काळजाचो. तर म्हाका जाप दी तुजे आपार काकुळटी मुजे दिश्ट घाल. तुजे उदंड म्हाकाय तूं सर्वेस पोरा. हे पळोवन दुबळी धाकटी संतोस्तली. देवदर्शन आशेतल्याची काळजां नव्या हुरुपान भरतली. कित्याक सर्वेस पोर दुबळ्या धाकट्याची मागणी आयकता. घोड्यार आसलेल्या आपल्याची तो बेपरवा करिना. सर्गाने पृथ्वी तुका वाखडू. दर्यो आनी तांत्यो जिवी ताची स्तुती करू. तुजे उदंड म्हाकाय तूं सर्वेस पोरा. तुजे उदंड म्हाकाय तूं सर्वेस पोरा.
तुमच्या दोळ्या आमी दंप्या एक धाकटुलें एक मागणें आमी करया. सोम्या जेजू फटकिऱ्या भियातावन म्हाका निवराय. तूं सदांच म्हजे संगी आसाय आनी जर हांव तुजे पक्षेन उलयन आनी तुजे शिकवणे प्रमाणे जियेन तर तूं म्हाका तुजो बळवंत सांगात दितलोय म्हणलें सत विसरूंक दिनाका. उतरान तशें नडत्यान हांव सतांत चलतलों, तुजोच जावन जियेतलों. सोम्या म्हजे संगी राव. आमेन. तर आता आमी बेसावाक तयार जावया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. आमेन. परत तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस सर पदवेदार देव दिवन मागता. देवाचे आशिर्वाद. भोवन आनी भयणीनो, आज जुनाची 21 तारीख बापोयांचो दिवस, फादर्स डे. तशेंच जागतीक संगीत दिवस आनी जागतीक योगा दिवस. सर्व बापोयांक आमी सुभाशय पाठयता. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर मागता. तशेंच जी खंयचीं काजरी जोडी भुरग्याच्या देण्या पासत लालयतात, जे कोणाक आज हो दीस आचरण करूंक भाग मेळोंक ना, जे कोण भुरग्याच्या देण्या खातीर मागतात, तांचो आमी उडास काडटा आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर, विशेश जावन दादल्यांचेर आमी मागता. तशेंच आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी मोगान उडास काडटा. जिविताच्या देण्या खातीर तुमचे संगी मेळोवन देवाक आमी अर्गां दिता आनी तुमकां ह्या दिसाची सुभाशय आमी पाठयता. प्रत्येक जावन थॉमस रोड्रिगस कायार तावन, फिलोमिना सल्डाना होरमावू बेंगलोर तावन, झेवियर बिट्टो नेरूल मुंबय तावन, सॅन्शिया बार्बोजा टॉरेंटो तावन आनी मेरी मॅगदलेन पुत्तूर तावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. गॉड ब्लेस यू. तशेंच देवादीन मायकल डिसोजा मुंबय तावन सर्वेस्पर देव हाका सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमी मागया. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो आयतार हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सअप करा. हांव तें आदल्या दिसा रातींच धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परतून सांगता 9481263229. परत मेळया. मोग आसूं.